See, election is one part. Election is not with me alone. Yes, सगळें एस्पिरेशन आहाय, तेका आमी सपोर्ट केलो ना. ते गेले ते इलेक्शन, आमी तेका केलें ना, सपोर्ट केलो ना, लोकांनी केलो ना. Why? Because we wanted something change केलोलो. पूण येसो चेंज जाता मग कोणा खबर आहा. हे आतां टेररायज मरे, टेरर मरे हो. कोण झाड करता जाल्यार उब जाताय, कोण भाट साफ करता जाल्यार ते उब जाताय, कोण थिंग प्लॉट करून गेलो जाल्यार तेकूय जावं जाय. आनी आनी उल कितें रे बाबा, आनी हॉटेलांनी बांदपा उरला. म्हाका दिसना ना कितें येत जाल्यार म्हाका हेको पयलीं परमिशन घेवपा जाय. हांव पयलो बाबा, पयलीं तेगे एनओसी हाड म्हणून सांगता. एमएलए. एमएलए गेली आनी तेगे आम आदमी कोण आहे तेगे हाड तुमी. तुगे करमण्याचो मरे इलेक्शना इश्यू पयलो. तुगेला तुगेले कोण एमएलए, कोण अलेक्स पुरोयत बोवाळ मारतलो. तेणें पुरयले, तेणें हात बांदिले, चालू आहा. तेगे काबार जाले, बंद जाला बोवाळ मात म्हणून. I am asking you. अरे, तूं आगे गोंय सांबाळूंक वता, तुका हांव विचारता. तूं म्हणटा पळय तेगे विडियो चलय, आपणा करमण घरा हाडल्या, कोण गुप्तान गेल म्हणटा शेत. आनी ते तूं घरा हाडल्यान बी नाय जाल्यार, तुगे घराक घेता जाल्यार तुका आनी गोंयान सांबाळटा तूं. अरे गुप्ता, तुगे घरा हाडल्यान शेत घेता ही, तूं गोंय सांबाळ वयता मरे. आनी तूं आमगे विलेजी नांव पेटी करता. आनी नांव काडलें करमणे, करमणे, बाणाले, बाणाले, केडशे बिश्टें अटेन्शन जाता. लोक आमकां जाता. फिलीप नेरी एमएलए मेळा सांगोचे वेन्झीन. फिलीप नेरी एमएलए मेळा आनी सांगिला आपण थिंग कॉटेज बांदीत म्हूण. हांवें वचोन वेन्झी जालें, म्हाका तेणें सांगलां तुका मेळ म्हूण, आनी तेणें ओके केलो. अरे, तो तुका वचोन मेळटा आनी वयले आमचेर घालप. सांगचें वेन्झीन म्हाका, हांव गेलो तेजे बरें, तुका फिलीप नेरी मेळलो, थिंग कॉटेज घातला, तुका सांगिला वय आपणा सांगिल्लें न्ही. सो आमच्या आनी केसो गुन्यांव करता रे तुमी? So don't play this game with me. Do not do that again and don't warn me. I respect you as MLA and we will continue. तो पण कितें सांगता, let us work together, let us work together. It is just nothing. So I have just taken up this because you can blame me. Don't blame my panchayat. I know what is going. Hing issue is not issue तेजो न्हू बाबा. This issue is 2027, road to 2027. Ashish अरे बाबा, ते काय ना, हे फकत कोण म्हणटाय न्हू, थिंग धांव माताय.